बापायचेर भाव भयणाचेर आशिर्वाद मागून आनी मेल्लेल्यांक सासणाचें सूख मागून जेजून शिकयलेलें मागणें सगल्या विश्वासान पावार्थान बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयतां तशीं आमचीं पात्रां भोगोस आनी आमकां दाळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबाद. सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निबाद. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरभशान ओत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेतान राजूच उलयताय सस्नांच्या सस्नांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसू. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संसाराचे पापकाचेले आमची सक्रस्तोर. देवाचे शेले संसाराचे पापकाचेले आमची सक्रस्तोर. देवाचे शेले संसाराचे पापकाचेले आमचा शांती दी. इस्ती देवाची शैली जिविताच्या कुर्सांक मोगान भावार्थान वेंग मारूंक आमकां शिकयता ती आनी जिविताचे कुरीस मोगान व्हरूंक आमकां आदार घोठाय दिवंक आमच्या काळजाच्या घरान बिराड करता ती. ह्या शैलीच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान देखून आमी सगळीं सुभागी. Only those who have received baptism in the name of Jesus can receive the Holy Eucharist. Only those who have received baptism in the name of Jesus can receive the Holy Eucharist. Suklyank Jesuk meltolo yong boslili asat tanka amche volunteers tonui sidein komyang yong koloi tolet iket sidein komyang yonakat. Ve Catholic jinoni kalisya me baptismal samskar grahan kiya hai ve hi param prasad grahan karne aa gaya hai. दोळे दांपून जेजू कमी भितरल्यान एक जावन वो वेळ सारया. ताचो आत्मो आनी आमचो एक जालोलो आसा कित्याक जेजू आमचे भितर जियेता. हे परी भाग्यवान फ्रांसीस शेवियर ह्या वेळार आपलें जिवीत सगळेंच ताका समर्पितालो. त्याच सुत्रांनी आमचें आतां जिवीत जेजूक भेटोवया. घे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज आनी सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. जेजू, Lord, we thank you that you are dwelling in us at this moment and you have loved us even unto death. You have taken everything from within us upon you and you have set us free at this moment. We would like to surrender everything so that we truly grow in your love. Take, O Lord, and receive all my liberty, my memory, my understanding,
my entire will, all that I have and possess. You have given all to me. To you, O Lord, I return it. All is yours. Dispose of it wholly according to your will. Only give me your love and your grace, for that is sufficient for me. Amen. Prarthuya. Somya Jesu Christa, Kursar Umkoltana Tuven Bapak Betoilela Tuja Povitra Kudi Roktan Tuven Amkam Puslain. Antuja Kursatan Uzotela Devik Chivan Amkam Budlain. Toshens Kursaur Vim Voibovi Punojon Punan. Tuja Sanata Amkam Pavoi Moon. Bagan Francis Shaverache Mozotin Ami Maktaun. Tuja Puta Jesuche Navin. Amen. Vasuya. आत पाने तुमका सगलो कार्यक्रम जो हंगसर आसता तो बरयल्लो आसा तुमच्यान वाचूंक जाता पूण थोड्यो कळोवण्यो तुमच्या फुडें मांडटा आतां 9:30 पॅनजीम ए पणजे ए डिनरी ती हंगसर मिरवणुकीन मीस भेटयतली पावणे 11 अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आनी त्या उपरांत 12:30 मीस आसतलें आयज 4:45 फॅमिली सर्वीस सेंटर खेरीत पिडेवंतांक मागणें भेटयतली 5:15 SPD संस्था आनी 6:15 MSFS फ्रांसिलियन संस्था इंग्लीश भाशेन मीस भेटयतले मीस संतोष गायनाचे लिफलेट्स बसकेचेरूच दवरच्यो तांचो वापर आमी येराय मिसांक कोत्तेल्या कुमसारान सक्रिस्तीन चलतात दर दिसा सकाळीं 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांगेचे 3 ते 6 पर्यंत रेलिकीचो मांग घेतल्या उपरांत कातिद्रलाचे दावे वाटेन एक एग्जिबिशन सेंटर आसा तातूंत तुमी भितर सरचे थंय धर्मिकांनी आनी दियोसेच्या केंद्रांनी भावार्था वयर दाखोवन मांडलेल्यो आसात तशेंच सांगे एक खेरीत दाखोवण आसा तातूंत तुमी आनी दर शेनवारा 7:30 ते 9:30 पर्यंत तशी मागणी आसता ह्या शेनवाराक भुरग्यांक आशिल्ल्या गोव बायलां पासत खेरीत मागणी आसतले ह्या एक्सपोजिशनाच्या समयार भावार्थाचो संदेश सगळ्यांक पावोवंक एक्सपोजिशन कमिटी युनिटी वर्ल्ड कप फुटबॉल टुर्नामेंट घडोवन हाडटात जातूंत ब्राझील पुर्तुगाल नायजेरिया घाना इंडिया आदी वांटो घेतात डिसेंबराचे 5 वेर फाटोर्दा ग्रावंडार तांची उक्तावणी जातली आनी फायनल्स डिसेंबराचे 14 वेर ही खबर दुसऱ्यांकूय दिवची आनी तुमी येवचे मगच्छा बाबा बळेनो क्रूज तोस मिलाग्रेस मिलाग्रोचो खुरीस हांगा जे अत्मीक नौसेनेचे केंद्र आसा ताची उक्तावणी जावन जाय तसो वावर फुडें गेला उरलेलो वावर शेवटाक पावूंक तुमचो मोलादीक आदार बाजिलिकाचे दावे वाटेन खुरीस आसा आनी खातेदाराचे दावे वाटेन खुरीस आसा कावंटर आसा थंय तुमचो आदार दिवचो देव बरें करूं उबी रावया आनी भाग्यवंत फ्रांसिस शावराचे मागणें घेवया भाग्यवान फ्रांसिस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासताले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसांनी तुमगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत कूड लेगून आपणाक जाय ते मागचे
आमचे उतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन शक्ती पावय म्हण मागता आनी सोक्ता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्रत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमचे दिनवास पादव बालदाक आनी येरां यज्ञिकांक आनी ताणेन आमचे पासत मीस पेटयले उणीत शर्माव दिलो तांचेर भरपूर देवाचो आशीर्वाद मागतां.